कितले कॉपी जाय तुका? एक मोठे पाऊल जे आम्ही उखलता ते म्हणजे ऑल गोवा आणि सिंधुदुर्ग जिल्हा अशी एकांकिका मराठी एकांकिका स्पर्धा आम्ही करता आणि ही एकांकिका स्पर्धा समर्पित असा आमचे गोंयचे नामवंत दिग्दर्शक कलाकार आणि उद्योगपती स्वर्गीय श्री परेश भाई जोशी जे हालींच त्यांचे देहांत जाले त्या निमित्तान आम्ही एकांकिका स्पर्धा करता रवींद्र भवन बायणा वास्को आणि सम्राट क्लब पर्वरी यांच्याबरोबर मिळून ती एकांकिका 6, 7 आणि 8 फेब्रुवारी या दरम्यान रवींद्र भवन बायणा वास्को स्वतंत्रवीर सावरकर ऑडिटोरियमान जातली आणि त्याच्या खातीर आमकां सिंधुदुर्गांतल्यान सुद्धा आयज पर्यंत 3 एकांकिकांनी रजिस्टर केल्ले आसा आणि गोंयचे अनेक एकांकिका येता आमी फर्स्ट 15 एकांकिका आमी घेतले आयज पर्यंत 10 एकांकिका रजिस्टर जाल्या आणि ह्याच्या खातीर आमी जे बक्षीस दवरला ते पयले बक्षीस 15,000 दुसरे 10,000 7,000 आणि 3,000 आणि अनेक इंडिव्हिज्युअल प्रायजीस आसा आणि हेजे संयोजन करपा खातीर सम्राट क्लबचे वेंकटेश नायक हे आसात आणि आमच्या रवींद्र भवनान शांताराम पराडकर आसात आमी अजून जे एकांकिकाचे गट आसात जे गोंयामदी किंवा सिंधुदुर्गांक तांकां अपील करता की तेंच्यांनी बेगिनांतल्या बेगीन रजिस्टर करचें आणि ही स्पर्धा यशस्वी करपाक आमकां सहकार्य करचें हेजे जे आमचे इन्चार्ज आसात नाटककार आमचे शांताराम पराडकर यांचे कडेन विनंती करता की फुडली सविस्तर माहिती तेंच्यांनी दिवची. तुम्ही जाणात की गोंयांत ह्याच्या पयलीं कितलेशेच एकांकिका स्पर्धा जाय आसलेले आणि आयज गोंयांत अशी स्थिती आसा की एकांकिका स्पर्धा आयोजन करपी संस्था जवळ जवळ लुप्त जाल्लेले आसा. ह्या वर्सा फक्त एकच आयोजन जाल्लेलें आसा तें सुद्दां वेलिंग म्हणून आणि ह्याच्या पयलीं दर वर्षी महाविद्यालयान एकांकिका स्पर्धा कला अकादमी पणजी घेता पण आम्ही हो एक उपक्रम पहिलो नवीनच पाऊल घातला की रवींद्र भवन तर्फे आम्ही एकांकिका ऑल गोवा एकांकिका स्पर्धेचे आयोजन करपाचे आम्ही ठरयले पण तेतूंत सम्राट क्लबान आपले सहभाग दर्शवता क्षणी आम्ही ते सिंधुदुर्ग जिल्हा मर्यादित आणि गोवा मर्यादित असे करून त्याची आखणी केली आणि आज ह्या दोन्ही संस्थातर्फे आम्ही आयोजनाक आम्ही फुडें सरलेले आहात. आमकां गॅरंटी आसा आमकां दिसता की ही स्पर्धा यशस्वी जास्तीत जास्त लोकांनी पळोवन करपाची प्रेक्षकांनी येवपाचे प्रेक्षकांनी सहभागी जावपाची आणि आमकां गोंयांतले जे नवीन कलाकार आसात आमचे मुरगांवचे कलाकार आसात गोंयांतले कलाकार आसात तेंची कला पळोवपाचो एका जाग्यार पळोवपाचें आणि तेंच्या भितर जे कॉम्पिटिशन जाता तें पळोवपाची आमकां खूब जबरदस्त इच्छा आसलेली आणि ती आमी पुरोवपाचो प्रयत्न करता. त्याच बरोबर आमी सिंधुदुर्गाचे जे जवळचो जिल्लो महाराष्ट्राचो तांकां आपयतात कित्याक की तेंची आणि आमची कला खंय पर्यंत आमी हे करूंक शकतात कॉम्पीट करूंक शकतात कारण ते तेंच्यांनी हाय लेवलाचेर तेंच्यांनी कॉम्पीट केल्लेले आसा आणि त्याच बरोबर आमी आमची जी कलाकार भुरग्यांक तेंच्या बरोबर कॉम्पीट करून तेंच्या भितर स्पर्धेक एक स्फुल्लिंग जागोवपाचो एक ह्या निमित्तान आमी ठरयल्लेले आसा. म्हाका गॅरंटी आसा की आमी रवींद्र भवन जी स्पर्धा आमी घेतात तेतूंत खूब आमकां प्रतिसाद मेळटलो. 6, 7 आणि 8 तारखेक समारोप आसतलो आणि त्याच दिसा बक्षीस वितरण सोहळो सुद्धा जातलो. तेन्ना हांव मिडियातर्फे सगळ्यांक आव्हान करता की जास्तीत जास्त प्रेक्षकांनी आमच्या मुरगांवच्या प्रेक्षकांनी ताचो लाभ घेवपाचो आनी स्पर्धा यशस्वी करपाची.